पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सोन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे असो. बाबा भयणानो, या पवित्र रितीन फावो ते परी वाटो घेवचे पासत आमच्या पातकांचो आमी अभ्यास करूया. पातकाची दूख धरून म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सुरून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो प्राण, हो म्हजो प्राण, हो म्हजो गोडवो प्राण. ह्या पासवाक घेवन सदांच आंकवार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळेच फळा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. सोमया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमया काकूत कर. प्रार्थुया. आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. ह्या मिसाच्या इंतेसान आमी मागता देवाक आर्गां दिवन भेटयता डॉक्टर लिली सिक्वेरा. तेच बरोबर आज आपलो 25व्या काजाराचो दीस समारंभता डॉमिनीक आनी मारिया रॉड्रिगेज. देवान तांचेर आपली साबार बेसांवां घालून आनी अदीक आनी अदीक हे मोगाचे आपोवणे जिवन देवान तांकां कृपा बोड फावो करूं. सर्वेस्पुरा आमच्या देवा, तूं सगळ्या देण्यांचो रचणार आनी दोनी. तुज्या असल्या दोनयाची सेवा करची म्हणल्यार आमचे पूर्ण आनी शाश्वत सूख देखून तुजे भक्तीन आमकां सदां संतोष मेळोसो कर. आमच्या सोन्या तुज्या पुतोर विपकोरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. प्रकाशनेच्या पुस्तकावले वाचप. हांवें सुवाळ्यान म्हज्या दर्शनांत अशें पळयलें, सर्गाचें दार उक्तें जालें आनी तुत्तुरे सारको सडवतलो जो ताळो हांवें आदीं आयकल्लो ताणें म्हाका सांगलें, हांगासर वयर ये आनी फुडाराक कितें घडटलें तें हांव तुका दाखयतलो. रोखडोच म्हजेर आत्म्याचो भार आयलो. थंय सर्गार एक शिवासन आसली आनी ताचेर कोण एकलो बसलोलो. ताचे मुखावळ एका जिगजिगत्या माणका परी आनी एका तांबड्या मोतया वरी जगजगताले. सदरे भोंवतणी माणका सारके लकलकीत एक दोंदूबाल आसले. ह्या शिवासना भोंवतणी 24 सदरो आसल्यो आनी ताचेर धवे न्हेसलोले आनी तकलेर भांगाराचे मुकुट घालून बसलोले 24 जाणटे आसले. शिवासनांतावन भायर सरतानी जगलावणी आनी गडगड्यांचो आवाज. शिवासना मुखार 7 पेटलोले दिवे जळटाले. ते देवाचे 7 आत्मे. सदरे मुखार सुर्यकांता इतलो धवो कवचेचो संदीर कसो आसलो. सदरेच्या माजार आनी भोंवतणी फाटल्यान आनी फुडल्यान जायत्या दोळ्यांचो 4 जिवो रचना आसल्यो. पयली रचना एक शिव कसो दिसतालो, दुसरी एक पाडकुलो कसो, तिसऱ्याक एका मनशाचें तोंड आसलें आनी चवथी रचना एके उदेती उडते गुणी वरी दिसताली.
चारय जिव्या रचना एक एकल्यार 6 पाकोटे आसले आनी तांकां सरभोंवतणी भायल्यान आनी भितरल्यान खूब दोळे आसले. दीस आनी रात थांबनासतना त्यो रचना गायताल्यो, पवित्र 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 सर्वेस्पर देव सर पदवीदार, तो आसलो, तो आसा आनी तो येवचो आसा. जितले फावटी त्यो रचना सदरेर बसला आनी सदा सर्वदा जियेता ताका मोहिमेची, स्तुतीची आनी दिनवासनेची गितां गायताल्यो, तितलेय फावटी 24 जाणटे सदरेर बसला ताच्या पांयां पडटाले आनी सदा सर्वदा जियेता ताची पुजा करताले आनी मुकुट सदरे मुखार उडोवन ते म्हणटाले, आमच्या सर्वेस्वरा देवा, तुका फावो स्तुती, पदवी आनी महिमा, कारण सगळे वस्तू रचल्या इतले आनी दासले तितलेय तुजे खुशे वरवीं जल्मा आयले. देवाची उतोवणी, देवाची गोड उपकार. देव आमचे कडेन उलयला, मोगान ताच्या उल्या साबार ही बरी दिवया. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं म्हणया, पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्वराची वाखाणणी करात. देवाचे पदवेन बांदलोले मळो पडवून सर्वेस्वराची वाखाणणी करात. साबार पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. देवाची व्हडली व्हरती कर्तृत्वां नियाळून सर्वेस्वराची वाखाणणी करात. देवाची सर नाशिल्ली महिमा समरून सर्वेस्वराची वाखाणणी करात. साबार पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. शिंगा गाजोवन विणो किर्लोऱ्यो वाजोवन सर्वेस्वराची वाखाणणी करात. घुंगट दडोवन खुशालकायेन बुरकोटून सर्वेस्वराची वाखाणणी करात. साबार पवित्र पवित्र दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. स्तोत्रां धरून वेणू गाजोवन सर्वेस्वराची वाखाणणी करात. सणसणीत तिणतिणीत काचाड्याचेर सर्वेस्वराची वाखाणणी करात. देवान तुमकां जीव प्राण दिला, सर्वेस्वराची वाखाणणी करात. साबार पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. शुभ वर्तमानाक आमच्या काळजा मनाची तयारी करुया. सर्वेस्वरा सोय सर्वेस्वरा सोय सर्वेस्वरा सोय सोय सर्वेस्वरा सोय सर्वेस्वरा सोय सर्वेस्वरा सोय सोय. हांवें तुमकां वेचून काडल्यात, तुमी वचून तोपता तसलीं फळां दिवची म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. सर्वेस्वरा सोय सर्वेस्वरा सोय सर्वेस्वरा सोय सोय सर्वेस्वरा सोय सर्वेस्वरा सोय सर्वेस्वरा सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुन्या. जेजून शिसांक एक वपार सांगली, तो कित्याक तो जेरुसलेमाक लागीं पावलोलो आनी देवाच्या राजाची बेगीच दाखवण जातली म्हूण ते समजताले. ती वपार ही, कोण एक उंच कुलेचो मनीस आपणाक राजा करून घेवन परत येवचे खातीर एका पयशिल्ल्या देशांत गेलो. आपल्या 10 चाकरांक आपोवन हाडून ताणें तांकां 10 भांगाराचे नाणे वांटून दिले आनी म्हळें, हांव परतून येसोर आमचेर वेपार धंदो करात.
ताचे गांव भाव ताका जोडटाले आनी ताचे फाटल्यान ताणें निरोपी धाडून अशें सांगलें, आनी आमचे राज चलयलोले आमकां नाका. तरी पूण तो राजा जावन परत आयलो आनी ज्या चाकरान ताणें दुडू दिल्लोले तांतल्या जोणेकल्यान कितलोसो वेपाराचो आडाव काडलो ते पळोवन ताणें तांकां आपोवंक लायले. पयल्यान येवन म्हणलें, दोनया, तुज्या भांगाराच्या नाण्यांत आनीक 10 नाणे हांवें जोडले. दोनयान जबाब दिलो, शाबास बऱ्या चाकरा, इल्लेशे वस्तू भांगाराच्या नाण्यांत आनीक 5 नाणे हांवें जोडले. आनी हाकाय ताणें म्हणलें, आनी तूं 5 शहरांचो अधिकारी जातलोय. मागीर आनी एकल्यान येवन म्हणलें, दोनया, तुजो मनीस तुवें दवरूंक नाय, हांव खोर मनीस, हांवें दवरूंक ना तें हांव उखलता, आनी हांवें भोपूंक ना तें हांव लुंगता म्हूण तूं तर जाणो आसलोय. तशें जाल्यार म्हजो दुडू तुवें सावकाराच्या हातान कित्याक घालो नाय? परत येवन कोलांतोरा सयत तें घेतलो आसलो. आनी तुवें आसलेल्याक ताणें सांगलें, हाचें कडचें तो नाणो काडून घेयात आनी 10 नाणे आसात तो ताका दियात. आनी ताणें म्हणलें, दोनया, ताचे लागीं 10 नाणे आसात न्हू, तर हांव तुमकां सांगता, ज्या कोणा लागीं आसा ताका आनीक ओगडे दितलो, पूण ज्या कोणा लागीं ना ताचे लागचें आसा तें काण घेतलो. पूण आपणाचेर हांवें राज चलयलेल्या नाका आसलें हाडात आनी म्हज्या दोळ्या उजीर तांचो जीव काडात. आनी अशें उलयलेले उपरांत जेजून हेरां आदीं जेरुजाल्याचे वाटेक लागलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकडणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आदल्यांची मुन्नी कोशकोर पोटभर आनी दुबावा बीन ही मुन्नी आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितान आमी जियेता. कोश करून पोट भरता, आमच्यो नाकाच्यो आमच्या हाताच्यो नाक्षो जोडयता, आमी रातीचो दीस कोत्ता आनी एके भाशेन आमच्या कुटुंबाक वयर काडूंक, आमच्या भुरग्या बाळ्यांक बरें शिकवण दिवंक आमी जायते त्याग सॅक्रिफायस करता. कितें बरें करतलो जाल्यार जायते त्याग करूनच आमी वयर सरल्या आनी सरत आसा. आनी हेच आयच्या वाचपान आमी नदर मारली जाल्यार दिश्टी पडटा. जो सावकार आसलेलो तो आपणाच्या हाताखाल आसलेल्यांक नाणें वांटून परत वेता आनी तांच्या हातान हे नाणें दिल्लेले ताचेर वेपार धंदो करूंक लायता. पयलो येता आपणेन एकाचेर 10 जोडले म्हणटा, दुसरो म्हणटा आपणे एकाचेर 5 जोडले. एके भाशेन आपणाचे कुयेते परमोणें ताणें आपणाच्या जिवितान एफर्ट्स घालून आव्हान मांडून ताणें कितें ना कितें तरी कोश घाम गारयलो. आनी तिसरो येता आनी म्हणटा आपणें तसोच लिपोवन दवरलो. बाबा भयणांनो, आमी तर कितें करतल्यो जाल्यार आमच्या जिवितान आमी आव्हान घेवंक जाय, चॅलेंज घेवंक जाय. जरी तर आमी चॅलेंज घेयना जाल्यार आमकां कांय मेळचें ना. आनी ह्याच पासत ह्या मनशाची तिसऱ्या मनशाची गत पळया. 2 वस्तूंक लागून घडये तो मनीस आपणाचें वर्तेपण, आपणें कितें तरी करूंक जाता म्हूण विसरता. पयले सुवातेर he thinks of himself as little. He belittles himself. आपणा कडेन जावचें ना, आपणा कडेन हें काम जावचें ना, असले तरेचो स्वभाव घेवन मनीस घडये जियेला. आनी ह्याच पासत कांयच करूंक पावना, लिपोवन दवरता. आमच्याय जिवितान अशेंच जाता. हांव हो वार करूंक जावचो ना कित्याक म्हजे लागीं जायना, तो म्हजेकीन व्हडलो मनीस, तो म्हजेकीन आनीक बरो मनीस, आनी ह्याच पासत कितें बरें हांवें करूंक जाता, म्हज्यातल्यान कितें बरें भायर सरूंक जाता तें सरना. कित्याक हांव म्हाकाच सुकला उडयता, म्हजी कुवेत हांव वळखून घेयना. आनी ह्याच पासत कितें बरें आसा तें आमच्यातल्यान भायर सरना. दुसरे कडेन घडये हो मनीस दुसऱ्याक व्हडलो, दुसरो म्हजेकीन व्हडलो असलें ध्यान मन घेवन चिंतता. तो म्हाका कितें म्हणटलो, ताचें म्हाका कितें जातलें, ही जायते फावटी चिंतना आमच्या मनांत येतात आनी बरें करूंक पावना. असलेंच बाबा भयणांनो आमच्याय जिवितान जाता.
आमी कितें बरोबर करतना तो म्हाका कितें म्हणटलो, ताचें कितें दिसतलें, ती लोक म्हाका कितें म्हणटलो, असले चिंतनांनी हांव बरेंपण आमच्यांतल्यान भायर सरना. आनी हेच पासत आयचे शिव वर्तमान आमची कुयेत ओळखून घेवंक उलो करता. या 10 जोडले 5 जोडले त्या मनशांनी आपल्याची कुयेत ओळखली आनी साबार बेसांवां तांकां मेळ्ळीं. तो 10 शारांचो अधिकारी जालो, दुसरो 5 शारांचो अधिकारी जालो. बाबा बिणानू, तर ह्या मिसा भेटेन आमकां तीच कृपा मागुया. मोगाळा जेजू, उंड्या स्वरूपान येतना आमकां खेरीत आमी जेन्ना तुका शेवताना आनी शेवंक तयार जाताना आशेताना आमकां खेरीत कृपा दी. आमच्या जिविताक आव्हान दिवंक आनी आमकां आमची कुयेत ओळखून घेवंक आमकां कृपा आनी बळ दी. Kitek galtai tramondia, kitek galtai te kalse, yadnik baba chahata, kitek vedir dovortai, kitek galtai tramondia, kitek galtai te kalse, yadnik baba chahata, kitek vedir dovortai, nosot mohanikur, Moshe kare zanimon, Moso santo sanidu, sogli moji chingalta. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र विचारावर सर्वस्फूर्त मानून घेवं. मोगाळ बाबा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडूं आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. हें आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे इमामीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवी आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयोशे मनी करून खावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोरकारी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासून फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरुंकता. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टा. तीर बरवशान ताच्या मोहिमे वंत येण्याक वतरेकता. देखून आतां देवदूता आनी भक्ता संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उचारता. पवित्र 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 दळबळाचो सर्वेस्पर स्वर्ग आनी संसार भरल्यान तुज्या वैभवान मुसर्गीत का सोय सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. मुसर्गीत का सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगाक. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण ससूत्रेच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची.
तेच पोरी जेवण जातोच ताणे काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुम्ही सोमेस घेयात आनी हातले पी घेयात. ही म्हज्या रोगताची काज, नव्या आनी ससनीक खोराराचे हेर ओन, पातकाचे बोगसणे मेलच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोतले. हे म्हज्या उगडासा करा. Bavartaso gut purgatoria, Sumia Jesu, तुझे मरण आमी सुमरुंगता, तुझे पुनर्जीवन होवन आमी पलगोता, तुझ्या येण्याक आमी ओतलेता. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवन होणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोवणीची काल्स तुका समोर दिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमां समजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सवेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापू, फिलिप नेरी आमची कुडी आनी सगळे यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समजता तुज्या परसडीत मुखामळ पडून फावो कर. आमां समजतांची आज आपलो वाडदीस लग्नाचे वरस समोर उमतल्यांची आनी कोविड-19 पिडेन कश्टवतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, भाग्योन जुझे तिचो पोती, भाग्योन धर्म दुता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर, भाग्योन आग्नेस, भाग्योन फ्रांसीस शावियर, भाग्योन जुझे वाजा सांगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांचो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गाबूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू काय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर बंदूर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनाक. आमचे बापा हे मागणे म्हणटाना त्याच देवाचो आदार आनी कृपा आमकां दर एकल्याक मागून घेवया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो किरास आयज आमकां दी आनी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताल्ल्यांत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवाड. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ते आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान पत्रेकता. तर आमकां जीवदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. पित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण जे पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचेर देशकार आनी तुजे खोशे परमळे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक सुम्याची शांती वाटुया. देवाचे शेडे संवसाराचे काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. होच तो जेजू आमचो स्वामी,
आमच्या जिवितान येवन आमकां दर एकल्याक आमची कुवेत ओळखून घेवंक लोकता. ह्या सुमयाक आमच्या काळजान घेवंक आमी तयार जाल्या. ती आमी सगळीं सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूणच्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सग मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोवमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान तें म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोर्सरून केदीच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. देवाचो श्रीराव म्हणल्यार म्हजें सूख. सर्वेस्पराच्या गोपांत हांवें आसरो सोदून काडलो. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मास रगत घेतला. ह्या संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण कालतेपणेचे लागीं आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सर पदवेदारा आनी काकुस्थाना देवा, तुज्या आख्खे रचणेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टवतल्या पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोनवाळेन आयकून घे. ह्यावचीच सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतराक आलियोंक. हे पिडेक लागून तमतोतल्यान बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बोल शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडून आदार दी म्हणचे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगल्या काळजान दिन वाजता. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगल्या काळजान दिन वाजता. वर्त्या देवाक वाखाणुया, मोगळ बापाक दिन वासुया. पातकी भुरग्यांक सोडून काडली, जेजू सवे जिवी केली. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगल्या काळजान दिन वाजता. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगल्या काळजान दिन वाजता.
प्रितीच्या बाबा भयणानो, उंड्या रुपांत जेजू आमच्या दोळ्या मुखार आसा. केदें व्हडलें आमकां बाग, कित्याक ताणें आपणाचीच कुशेन आनी बापाची कुशी पाळून आमकां सगल्यांक सोडयली. आनी हो येदो व्हडलो गूट उंड्या रुपान आमच्या दोळ्या मुखार. ह्या वेळार ह्या वर्त्या गुटाक, ह्या जेजूच्या आसन्याक काळजांत घालून आमी मान बागोवन नमस्कार करुया. बाबा भयणानो, आमचो देव आमच्या हाताचो वाळ सुपोळ करता अशें स्तोत्रकार आमकां सांगता. आमचो देव आमच्या हाताचो वावर सुपोळ करता. आमचो वावर जो आमी हातान घेता, पोट तिडकेन करता, तो निर्फळ जायना. कित्याक देवा आमकां दर एकल्याक वेगवेगळ्या गुणांनी भरल्या. आनी आमची कुवेत ओळखून ताणें आमकां त्या त्या गुणांक चडोवंक आनी वाडोवंक उलो केला. आमची कुवेत घडये जायते पावटी आमी ओळखूंक फाटीं उरता. ह्या वेळार देवान आमच्या हातान घातलोले, देवान आमकां दिल्लोले बेसांव उगडास करुया. वेगवेगळे गुण जाचे वरवीं हांवें म्हजेच एफर्ट्स घालूंक ना ते फुलोवंक आनी वाडोवंक. हांवें म्हाकाच उणेंपण घेतलां. म्हजे लागीं जायना, म्हज्यान करूंक जायना असले परत परत नारे म्हज्या मनांत हांवें घडये घडयल्यात. आनी म्हज्या मनाक हांवें ट्रेन केला म्हज्यान जायना म्हणून. आमचो देव आमकां पॉझिटीव जिवीत जिवंक उलो करता. जितले फावटी म्हज्यान जायना आमी म्हणटा, आमी एके भाशेन आमच्या मनाकूच ना म्हणटा. आमचे लागीं कुवेत आसा. वी हॅव गॉट दॅट कॅपॅसिटी टू ट्रान्सफॉर्म आवर लायफ, टू ट्रान्सफॉर्म दॅट गॉड गिवन टॅलंट. But the moment we belittle ourselves, we fail to transform and channelize that talent.
या वेळार तोच आमी उगडास करुया. What is my talent? The God-given talent. It is so precious and valuable to us. And God wants us to transform. या वेळार त्याच जेजूचो आदार आमकां मागुया. किरीत भाशेन दुनिया सगळ्या उणेपणांतली म्हाका पयस काड. सगळ्या वायट चिंतनांतली म्हाका मेकळे कर. जे म्हाका उणेपण हाडटा त्यो वस्तू म्हज्या जिवितांतल्यो पयस दवर. जे म्हाका वस्तू करूंक आडायतात तांचेर झुजूंक म्हाका किरीत करपा दी. आनी आव्हानाक फुडो करूंक म्हाका तुज्याच आत्म्यान बळान शक्तीन भर. हेच म्हजें खतखतीत मागणें तुका उबारता. Baba Bidano. शिव वर्तमानान आयकल्ले वपार सगळ्यांक एक एक नाणो दिलो. एकल्याक 10 जोडले, 5 जोडले, एकल्याक कांयच जोडूंक ना. 10 जोडले ताणें आपणाच्या दोनया पासत वावुरलो, आपण्या पासत न्हय. 5 जोडले तोय आपल्या दोनया पासत वावुरलो, आपल्या पासत न्हय. 1 जोडलो तो घडये आपणाचेच चिंतूंक उरलो आनी ह्याच पासत लिपोवन दवरलो. आमचे गूण देवान आमकां दिल्यात. आमी तर आमच्या सुमयाच्या आनी दोनयाच्या बरेपणाक आमी वापरले, आमी चोडटल्या फुलतल्या. जरी तर आमी आमचेंच चिंतूंक उरल्यो, आमच्याच मनाचे आमी स्लेव्स जावन उरल्यो, आमकां कांयच मेळचें ना. आनी ह्याच पासून सगळे दोनयाच्या बरेपणा पासत ताका आर्गां दिवंक, ताका महिमा दिवंक आमचे गूण आमी वापरया. आनी हेच करूंक ह्या वेळार सुमयाच्या आशिर्वादाक आमी तयार जावया. सायबा, सबार गुणांनी तुवें म्हाका शृंगायलाय. Lord, you have blessed me with various talents and gifts. ह्या हांव तुज्या हातांत घालता. म्हाका घालची धाड कर. तुजे साबार बेसांवां म्हजेर उतय. आव्हान दिवंक कृपा बळ दी. शक्ती तुजीच दी. आनी हातूंतल्यान तुका तुजे वर्ती महिमा गाजोवंक हांव पावूं. हेंच म्हजें खतखतीत मागणें तुका उबारता.
Calza Gesugia, doctiamo dan Petlonia, Doria curbegia, muniscula jasria, Petui Samce mogantuja Petoi kali samce mogantuja. E avrà il Signore ci aşırvada, amin sugli toac savia.